मरणात आमची भीती नाय. सुम्या तुझ्या नावान आमी सांगाता मेळ्या. संतोष बरीत काळजान तुका हसिता. तुझे मरण जीवन म्हूण आमी समरता. सर्गी जेवणाक तुझ्या आमी भागेता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाच्यानो आज कथोलिक पॉयत सभा महादेवदूत म्हणजे बागेवंत मिंगेल, गाब्रिएल आनी मायकल हांची परब संभ्रमता. मनशांच्या की उंचल्या रितीचे रचना जावन आसचे हे देवदूत देवा संगी सदांच आसून ताच्या मांडावळेंत प्रमुख पात्र घेतात मात्र न्ही, ताच्या आज्ञा पाळच्यांत आनी ते मनशांक परगट करच्यांत देवाचे विशेष हातेर ते जावन आसात. हे देवदूत विधेयपणाक आनी खालतीकायेक आदर्श जावन आसात तर देवाची कृपा आमच्या जिणयेंत वाळूंक ते मध्यस्थी जावन आसात. देखून आज आमी तांकां विशेष मान दितना मिंगेला बरी सदांच वायटा विरोध झुजूंक, गाब्रिएला बरी हेरां संगी देवाचें उतर परगटूंक आनी राफायला बरी हेरांच्या गरजेक पावूंक ह्या मिसा बलिदाना वेळी कृपा मागया. हांव पातकी सर्पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट धरून आनी बरें सांडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पसत बेगीन सदां संकवार मदीं सगळ्या देवदूतांनी भोगतां आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. महिमा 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 देवा उंचही आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर्पदवेदा देवा बापा. आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिन वाजता. तुझ्या तो वैभवापासून आम्ही तुका वाकंता. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता
देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूक तू बाप्पाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्रत्म्या सांगाते देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया सर्वेस्परा देवदूतांचे आणि मनशांचे मनयार्पण तुवें संपूर्ण मांडवळीन थारायलाय तर सर्गार सदांच तुझे मुखार तुझी सेवा करतात ते तुझे दूत ह्या संवसारांत आमचे जिवीत राखो म्हूण आमी तुजे लागीं खालतेपणी मागता आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सोवें पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन. दानियल प्रवादच्या पुस्तकांतले वासा हांव पळयत आसतना शिवसना एक जाग्यार दवरली आनी एक जाणटो आपल्या आसनार बसलो ताची वस्त्रां हिमाबरी धवी आनी ताचे तकलेचे केस कापसा सारके नितळ ताचे शिवासान एक उज्याच्या आकटा परी आनी ताची साकरां जळत्या उज्या परी ताच्या मुखांतावन एक उज्याची न्हंय वळताली आनी हजाराचे हजार ताचे सेवा करताले आनी 10,000 पोवटी 10,000 ताचे मुखार आसले न्यायसभेन बसका घेतली आनी पुस्तकां उगडली हांव म्हज्या रातच्या दर्शनांनी पळयत आसतना मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो मोळबाच्या कुपांतल्यान येता तो हांवें देखलो तो जाणट्याशी आयलो आनी ताका ताचेशी व्हेलो ताका दिली पदवी महिमा आनी रायपूण सगळ्या भासांचो लोक आनी राष्ट्रां ताची सेवा करतालीं ताची पदवी ससनाची पदवी ती केदींच सोमची ना आनी ताचे राजवटकेचो केदींच नास जावचो ना देवाचे उतर देवाचे उपकार तुझ्या दुता मुखार तुझे कीर्तन गायता तुझ्या दुता मुखार तुझे कीर्तन गायता सगळ्या म्हज्या काळजावन हांव तुका दिनवासता सर्वेस्परा कित्याक हांवें विसारलेलें प्रार्थन तुवें आयकून घेतलें तुझ्या दुता मुखार तुझे कीर्तन गायता तुझ्या पवित्र मंदिरा समोर तुका साश्टांग नमस्कार करता तुझ्या दुता मुखार तुझे कीर्तन गायता तूं बरो आनी विश्वासी देखून तुज्या नांवाची स्तुती गाता वय सकटां प्रास व्हरते तुजें नांव त्या नांवा व्हरते तुजें उतर तुका उलो मारलेल्या वेळा तुवें म्हाका कान दिलें म्हजें काळीज घटकन म्हाका धैर्यान भरलोय तुझ्या दुता मुखार तुझे कीर्तन गायता तुज्या तोंडांतलीं उतरां आयकून सर्वेस्परा संवसारांतले राजा तुका दिनवासतले सर्वेस्पराची महिमा कितली वर्ती अशें म्हणून सर्वेस्पराच्या वाटा विशीं वाखणतले तुझ्या दुता मुखार तुझे कीर्तन गायता Alleluia
ताच्या दलबरांनो ताची खुशी जारी करतल्या सेवकांनो सर्वेस्पराक वंदिया. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू, तुमचे सोवे आसो. जुवां परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. त्या वेळी आपणासशी येतल्या नथनाएलाक पळोवन जेजून म्हळें, पळया एक खरो इस्राएलकार, हाचे थंय कसलेंच कपट ना. नथनाएलान जेजूक विचारलें, तुका कशी म्हजी वळख? जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, फिलिपान तुका आपोवचे आदीं अंजुराच्या रुखामळी तूं आसतना हांवें तुका पळयलो. नथनाएल ताका जाप दिवन म्हणालो, मेस्त्री, तूं देवाचो पूत. जेजून ताका म्हळें, अंजुराच्या रुखामळान हांवें तुका पळयलो म्हूण हांवें म्हळें देखून तूं सत म्हणटाय? हाचे प्रास वर्ती घडिता तूं देखतलोय. आनी उपरांत तो म्हणालो, सतच हांव तुमकां सांगतां, सर्ग उक्तो जाल्लो आनी मनशा पुताचेर देवाचे दूत चडले देंवलले तुमी देखतल्यात. देवाचे उतर हे. वाकली तुका क्रिस्ता. भवन आणि भयणीनो, कोणाक मनी या कोणी मनी तुमकां हे एक वाक्य सांगलें आसा की यू आर एन एंजल, यू आर माय एंजल म्हणून जायते पोटी सांगला जावं पुरो. कितें ताचो अर्थ? सदावत जावन तांणी कितें मनी तुमकां बरें केलां जाल्यार, तुमच्या विशयान बरें सदांच बरें उलयलां जाल्यार, या तुमी कोणाकी बऱ्यांतलें बरें केलां या बरें उलयलां जाल्यार खंडी जावन सांगतात एकामेकाक, यू आर एन एंजल. तूं म्हज्या जिवितांत आंजा सारको या तूं म्हज्या जिवितांत आंजा सारकें. सारक्या रितीन आमी पळोवंक गेल्यार बाबांनो आनी भयणीनो, एंजल म्हळ्यार एक या आंज म्हळ्यार संपूर्ण रितीन एक आत्मीक संगत, जो देवाची महिमा सदांनीत या निरंतरी गावनूंत आसा आनी जें कितें देवान सांगलां तें काम तो करता. बरी खबर हाडची जावंक पुरो हे मनशा कुळाक हाडून दिता या हेरांक दिता. तूं आनी हांव आमी मनशां खंडीत जावन आमी आंज बडवे जावंक साध्य ना, तरी आंजा सारकी जावंक साध्य आसा. म्हणजे त्यो दोन संगती मनीस जावन आमी करूंक साध्य आसा की देवाची स्तुती होगळाप महिमा गावची, दुसऱ्यान बरी खबर देवान कितें आमकां करूंक आपयलां तें हेरांक करचें. त्या धडा आमी खंडीत जावन एंजल लायक आंजा सारकी ह्या बडव्या भाशेन जावंक शकतल्या. आयची वाचपां आयच्या फेस्ताक पुरक जावन आसात. जावंक पुरो पयल्या वाचप किर्तन या वांजेल. तिनी वाचपां आज आमी महान देवदूत तेग महादेवदूतांचे फेस्त आमी संभ्रमतांव हाका पुरक जावन आसात. मिंगेल, राफाएल आनी गेब्रियल ते एक जण महान देवदूत. एंजल म्हणटा आसतना बाबांनो आनी भयणीनो, आंज म्हळ्यार हो शब्द ग्रीक शब्दांतल्यान येता, मेसेंजर. आंगेलोस म्हणटात. ह्या मेसेंजर असो अर्थ देवाचे बरी खबर परगट करचो या एनाउन्सर म्हणून. ह्या मेसेंजर्सां पैकी ह्या आंज बडव्यां पैकी ते एक जण चीफ आसात, देखून आर्क म्हणटा आर्क एंजल्स. महादेवदूत ते जावन आसात आनी तेच जावन आसात मायकल, राफाएल आनी गेब्रियल. मायकल म्हणजे कितें? मायकल म्हळ्यार विशेष जावन वायट शक्ती विरोध झुजचे तसलो, वन हू इज लायक गॉड.
मायकल म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ वन हू इज लायक गॉड. आनी हाचें काम जावन आसा वायट सक्ते विरोध ह्या सैताना विरोध झुजचें जावन आसा. दुसऱ्यान गाब्रिएल आसा. गाब्रिएल म्हणजे नांवाचो अर्थ जावन आसा स्ट्रेंथ ऑफ गॉड. देवाचीच सकत तो जावन आसा. जुआंव बाप्तिस्ताची तशेंच जेजूच्या जल्माची खबर ह्या बडव्यान संवसाराक हाडली. तिसऱ्यान राफायल हाचे उल्लेख केवळ तोबिताच्या पुस्तकान बायबलांत आमी पळयता. थंयसर ताच्या नांवाचे अर्थ जावन आसा हिल्ड बाय गॉड. देवानच गूण केल्लो. तोबिताच्या कुटुंबांत आमी पळयता तोबिताच्या पुताक तो बायसाक दिश्ट दिवन तांचे कुटुंब सांगाता एक करता गूण करता. आनी उपरांत आमी पळयता राफायल आंज बडवो ह्या हो महादेवदूत हाच्या लागीं सदावत आमी पिडा गूण करचे खातीर मागता. तर ह्या आत्मीक कुडींक आंज म्हणटात. तांचें काम जावन आसा देवाची सेवा करची, देवाची स्तुती होगळाप करची. जें कितें देवान तांकां कंटाळायलां करूंक तें बऱ्या भाशेन करचें. सांगातास निरंतरी देवा सांगाता आसचें. अप्रूप अशें घडटा भावांनो आनी भयणीनो. हे आंज बडवे आमचे लागीं उलयतात. जें कितें देवान आमचे तावन करूंक सांगलां तें आमकांय तें करूंक सांगता जावंक पुरो. गरजेचें हांव नियाळ करतना म्हाका बगलें देवदूत ह्या आमचो देव महिमेक फावो, आमचो उन्नत देव सर्व पदवेदार देव महिमेक फावो केवल ह्या आंज बडव्या तावन ह्या सर्गी आंज कोरां तावन मात न्हय बगार आमा किरकोळ मनशां तावन सयत तो महिमेक फावो. त्या देखून आमचे तावनी तुझे आनी म्हजे तावनी तस्सो देव महिमेक फावो. कित्याक तस्सो मोग आमी ताचे तावन बगला. तो मोग आमी हेरांक आनी सर्गी दुतांक आनी सर्गी आंज कोरां सांगाता आमी गावंक आसा. सर्गी सूख आनी दैवीक मोग निरंतरी आमच्या जिवितांत सदां न्हिद वाळोवंक आसा, वाळोवन आसा. जर दैवीक दुतां मरिफात निरंतर जावन आमकां मोगाची खात्री आसा. आमी पिडेंत आसतना आमकां भलायकी मेळ्ळ्या, आमकां जिवितांत बरी खबर मेळ्ळ्या. मेटांनी आमकां देवान गूण केलां. सैताना विरोध आमकां राखलां जाल्यार ह्याच आंज बडव्यांनी आमकां आदार दिल्लो जावन आसा. तर ती खात्री आमकां देवा तावन आंज बडव्या मरिफात बगल्या जाल्यार आमचें काम इतलेंच हांकां उक्तें रावचें. हांचें कितें आमकां मॅसेज येता, कितें येता तें सगळें आमी बगून तो मोग हेरांक आमी दिवचो. तर वर्त्यांतलें वर्तें उगडापण जावन आसा जेजू क्रिस्ताचें. जेजू क्रिस्त जिवन जालो, जेजू क्रिस्त पुनर्जीवन जावन तुज्या आनी म्हज्या खातीर सर्गार सोडला म्हणलें वर्त्यांतलें वर्तें उगडापण हांवें हेरांक दिवंक आसा. तर कित्याक आमी आज हे आंज बडव्या भाशेन हेरांक आंज जावन असो भावांनो आनी भयणीनो जावंक पुरो. हेरां कडेन आज बरें उलोवन कितें देवाची खबर आसा, ह्या बऱ्यापणाची खबर आसा ती एकामेका लागीं उलोवन कित्याक आमी आज आंज जावन नजो. दुसऱ्यान कोणी पिडेस्त आसात जाल्यार तांची शुश्रुशा करची, ह्या भलायकी विशयांत उलोवचें, इल्लीशी सेवा कित्याक करूं नजो. तिसऱ्यान वायट करूंक परत आनी परत तेंते सवा आसा जाल्यार देवाच्या धर्मदुताच्या आदारान कित्याक आज तावन या आज आमी ताचे तावन पयस रावूं नजो, हेरांकी वायट सक्ती तावन आमी आडाव नजो. खंडीत जावन एक ना एक दीस आमकां आमचो सुपेलो म्हणूंक शकतलो, यू आर एन एंजल टू मी. आमेन. उबी रावया. त्रयेक देवातय आमचो भावार्थ तुसान सांगात म्हणया. सतमंथान देवाक सर्व पदवेदारा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारा अंकुर मरीत हांव जल्मलो, पोंस पिलाताने घस सुचले, ताका कुसार सुटलो, तो मेलो आनी ताका आनीक पिलो, तो मेल्या मदेन देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यान तो पुनर्जीवन जालो, सर्गार सोडलो, सर्व देवाच्या वचव्याक बसला, थंय तांची जिव्यांची मेल्ल्यांची म्हूण सिबी करूंक येतलो,
सुखमंता पवित्रत्म्या कॅथोलिक पवित्र सभेक भक्तां सोयतात भक्तांचे भोगसरणे कुडीचे जीवनपण ससनाचे जिवीत आमेन. बसया. Undo dakasoro arpita ye Bapa undia baina sengi Bapa samarpita amka suka ye Bapa kani kamchi moga tuka भेटूंची किरकोळ तरी मोगान दिवची दयेन बापा तू स्वीकार कर. बापून आणि भयरून मुच्या आणि तुमच्या हे पवित्र मिसाचे बलिदान सर्वेस्पर आमच्या देवा बापाक मांडता तसले जाव म्हूण मागात. हे तुमच्या ते बलिदान आपल्या मनाक आणि महिमेक आमच्या नक्या पुयसबच्या धवाक स्तुती मानून घेऊ. महिमेवून देवा आमच्या सर्गींच्या बापा हो वाकन्य सोयेचन आम्ही तुका समर्पित आहो. देवदूतांच्या मनी अर्पणान तुझे मुखार तो पावू आणि तांच्या आदारान आमच्या जिविताची बेटवणी पुरमळी दुंपा बरी तुझे मुखार सदां सोडू हे आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू आमची काळसा उभारूया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दीन वासूया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारा आणि शासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व थंय जेजू ख्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुझ्या विश्वासी देवदूतांक आनी महादेवदूतांक वाकनतना तुजीच महिमा आमी वाकनता. कित्याक तांकां मान दितना तुका तांच्या रचणाराक आमी मान दिता. तांकां सर इतलो मान फावो कितलो अदीक तूं व्हरतो आनी वंदन फावो वाचलोलो. जेजू ख्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुझे महिमेन संतोस्ता वयर सर्गार हिशोब नासलेलो देवदूतांचो दळबार तांच्या संगता तुका प्रणिपात करून आमी संतोषान तुजी स्तुती गायता. दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. उंचगी तुका जय, उंचगी तुका जय, उंचगी तुका जय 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 जय, उंचगी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय, उंचगी तुका जय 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 जय, उंचगी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची इज्जत तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता.
जावं ती आमकां आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूट आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूट तुमचे पासून समर्पणची. तेच परीं जेवण जाता आसतना काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी ससनी कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासून आनी समेस्त मनशां पासून तें वारुपतलें. हें म्हज्या वगडा साक करात. Bavarta so good purgatoria. तुझ्या कुसानी पुनर्जीवन पोनावरवी तुवे आमकां सोडयलाय सोमिया. संसाराच्या सद्वंतारा आमची सद्वण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सर्वनाची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेफोन बापा, पीटर पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे ह्या सखी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोवस धरून मेल्यान ती आमच्या भावां भयणीची हितूंक काकुळट कर. तांकां आनी तुजे प्रगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची हांगासर जमलेल्या हर एकल्याची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुंवार मरिये देवाचे माये सांगातीक भगिवन तुजे सोपती भगिवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या देवदूतां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा, सर्व वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सुडवंदराची याचना मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना खरी एकली आमी भक्तीपणी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येव, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली विघ्नांतली तूं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे बरोबरच्या नत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक सुटकी पदवेने महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय सुमया पूण तुजे पवित्र सभेच्या अखंड भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेत आनी रासवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदां घाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिया.
देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया हो सवनसा जेजू देवाची शेळी हाची बरी खबर महादम दुतान परगट केली. ह्या शेळयेच्या जेवणाका पयलली आमी हर एकले सुभागी. सुम्या तुवें आमचे भितर येवचें म्हाका फोवना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां ससनाच्या जिविताक सांबाळूं. मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजार आसाय म्हूण हांव पाती येतां. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पाती येवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजे तावन केदिकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडी नाका. आमेन. एक दीस तुझ्या अंगणात साचो हजारो एक दिसा प्रास वरतो निर्भागीन संगी रावचो संतोष म्हजो तुझ्या घरांत गावचो म्हजो आत्मो अत्रेता तुका मेळोंक लालयता ही म्हजी कूड म्हजे काळी तुका भोगूंक आशेता म्हजो आत्मो अत्रेता तुका मेळोंक लालयता ही म्हजी कूड म्हजे काळी तुका भोगूंक आशेता. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा सर्गीन सवंडो आमी घेतला ह्या उंड्याचे गटायेन सर्गींच्या मार्गार आमी थिरायन फुडें वसूं तुजे दूत आमकां जतनायन राखो म्हूण आमी विश्वासान तुजे लागीं मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोफे आसूं तुमचे सोवे आसो आनी सरपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. तुमकां समेस्तांक महान धर्मदूत गब्रियल रफायल आनी मायकल हाचें बरें फेस्त मागता. घडी म्हज्या जिविताची सुम्या तुका हांव दिवासा भक्तीन गितां हांव संतोषाची सुम्या तुका वर्णिता हर एक म्हज्या सुख संतोषा
एक म्हज्या कसांनी तुका सोम्या तुजो आदार मागता हर एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव देन वाजता भक्तीन गितां हांव संतोषाची सोम्या तुका हांव वरविता मोगाळ पुत्रा सोमेन आमकां मळे आशिर्वाद दिया आमच्या देवा आमच्या दिसमांतले पवित्र चित्ताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन